बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. स्वामियाचे नावे आमचो आधार ताणे रचला सर्ग आणि संसार. सर्वेस्परा ऐक म्हजे मागणे आणि म्हजी बोप तुझ्या मुखार पावली. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमच्या सवय असो. अधिक मोगाच्यानो आज आयताराचो दीस, साबातोचो दीस, समियाचो दीस आमी बोपय सक्रांतीच्या आराधनाद्वारे प्रारंभ करूया. समी जेसो म्हणटा हांव आयलां तुमकां जिवीत मेळो म्हणून, बरोवन तुमच्या मापान तें मेळो म्हणून. म्हजो संतोश तुमचें तें आसून तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर हांव तुमचे लागीं उलयतां. तर मोगाच्यानो बोपय सक्रामेंतांत समिया जेजूक आमी स्वागत करया. ताजे थावन बरोवन तुमच्या मापान जिवीत, बरोवन तुमच्या मापान आनंद, जिविताची भरती आमी अनुभव करया. जेजूक स्वागत करतना गावयां तें गीत आराधन समिया आराधन सरपडोन करता हांव तुका नामान. आराधन समिया आराधन सरपडोन करता हांव तुका नामान. आराधन सौम्या आराधन सरपडन करता तुका नमान. आराधन सौम्या आराधन सरपडन करता तुका नमान. उंड्या रुपाराच्या निसा देवा अचल विश्वासान तुका म्हणटा. उंड्या रुपाराच्या निसा देवा अचल विश्वासान तुका म्हणटा. आराधन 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 सौम्या आराधन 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 सौम्या आराधन. निस्वार्थी मोग शेवट मुसो केलोय. त्या मोगा पासोत जीव भेटयलोय. निस्वार्थी मोग शेवट मोसो केलोय. त्या मोगा पासोत जीव भेटयलोय. बलिदान तें तुझे आमकां प्रेरण तें सेवेन हेरांच्या आमकांच भेटूच्या. बलिदान तें तुजें आमकां प्रेरण तें सेवेन हेरांच्या आमकांच भेटूच्या आमकांच भेटूच्या. आराधन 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 सौम्या आराधन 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 सौम्या आराधन आराधन सौम्या आराधन सरपडोन करता तुका नमान. उंड्या रुपाराच्या निसा देवा अचल विश्वासान तुका म्हणटा. आराधन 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 सौम्या आराधन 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 सौम्या आराधन. केदावरते भाग आमचे आज समियाचो दीस, साबातोचो दीस, समियाच्या एकवटान खऱ्या दाखवाली थंय एकवटान रावचो दीस. हो दीस भोव पवित्र सक्रामेंताच्या आराधन करून आमी प्रारंभ करता. भोव सक्रामेंताचेर दीस घालता थंयसर खरोच मनीस जाल्लो देव समी जेजू हजर आसा. ताच्या देवपणांत आनी ताच्या मनशापणांत तो ह्या संवसारांत आसतना दैवीक कृपा, दैवीक सकत ताच्या थाव निरंतरी वळटली.
पिडेस्तांक गूण करतली, कोडखरांची कुसलेली खात तो नव्यान रचन करतलो, तांकां संपूर्ण नवी खात तो दितलो, मेल्लेल्यांक नवें जिवीत दितलो, पिडेस्तांक गूण करतलो, हर एक तराची पिडा गूण जातली, देवसार लागलेल्यांक सुखात दितलो, हर एक तराचे देवसार सैतान लुसिफेर, हर एक तराचे ते वाईट शक्त्यो, दुष्ट शक्त्यो, पाताळ शक्त्यो भियान खांपोन धांवन वेतल्यो. तसो स्वामी जेजू ह्या बोपोई सक्रामेंतांत हजर आसा. तूं सत मानताय, तूं देवाची महिमा देखतले, तूं सत मानताय देवाची महिमा आनी वैभव तुज्या जिवितांत पळयतलोय. तूं भावार्थान मागताय जे कितें मागताय ते सगळें ह्या बोपोई सक्रामेंतांत हांव तुका मेळटलें. देखून काळजांत तावन ताका नामान कर, सर पडोवन नमस्कार कर आनी ताचें आराधन कर. स्तुती करतां तुजी निरंतरी, करच्याक मोग सोमिया तुजे बरी. स्तुती करता तुझी निरंतरी, करच्याक मोग सोमिया तुजे बरी. त्याका मोगान आमची चिनी सोबय, कृपेन तुज्या आमकां सदां नेटय. त्यागा मोगान आमची जिणी सोबय, कृपेन तुज्या आमकां सदा नेटय. सदां नेटय. आराधन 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 सोम्या आराधन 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 सोम्या आराधन. सोम्याच्या हाजरपणात आमी प्रवेश जावया. थंयसर सर्गीचो अनुभव आमी जडया, दोळे आमी धांपया. बोपोई सक्रामेंत हांगासर आल्तरीचेर दवरता आसतना मोरी माय हजर जाता. ती बोपोई सक्रामेंताचो वर्तो मोग करता. तिच्या पुतान घडलेलो बोपोई सक्रामेंत मोरी माय हजर जाता आसतना ती आपोस्तलांची राणी सर आपोस्तल थंयसर हजर जातात. ती सर देवदूतांची राणी, सगळे देवदूत सर्गीचो दळपार थंयसर हजर जाता. मरण पावल्ली सगळीं देवा समोर आसली हर एकली हांगासर हजर जाता. मोगाच्यान तांचें दर्शन घेवया आनी विशेश जावन सांता भक्तांचे, वर्त्या भाग्यवंताचे सान पेद्रो, सान पावल, सान जुआंव, सान जाकोब, सांत आंतोन, सान लॉरेस, सान डॉमिनिक, मुडीपूचो जुझेवास, जुआंव पॉल दुसरो, मदर तेरेसा, सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सान जुझे फर्नांड मेर्सियासुडीचे ते मारतीर सर रक्त साक्षी आनी मारतीर हांगासर हजर जातात. तांचे संगी मेळोन बोपोई सक्रामेंताचें आराधन करया, सोम्याचो अनुभव जोडया. वर्णुका साथ जाल्लो संतोष, आनंद, तृप्ती, बरी भलायकी, समृद्धी तुमच्या काळजांत वस्ती करून दी. सेवेंत ल्हानांच्या देखच्याक तुका, गजेवंतां थंय देखच्याक सदां. सेवेंत ल्हानांच्या देखच्याक तुका, घरचे वोंतां थंय देखच्याक सदां. कश्टांतल्यांक या आमी बुसोवच्याक, सदां तुजो आमकां लाभय आधार. कश्टांतल्यांक आमी बुजोवच्याक, सदांच तुजो आमकां लाभय आधार. लाभय आधार. आराधन सोम्या आराधन, सरपडोन करता तुका नमन. आराधन सोम्या आराधन, सरपडोन करता तुका नमन. आमच्या जिवितांत हर एक वस्तू वदक सोन दितल्या जहोवा, जहोवा जायरा, जहोवा यिर्हे, जहोवा जायरा, एल शडाय, सर पदवीधरा, सर सत्यवान देवा एल शडाय. हालेलुया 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 हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. भोव मोगाच्यानो दैवी कुलोरेतीन मंदिरात मुलकी हांगासर जावन प्रसारी जावचें आराधन तुम्ही पळोवन आसात.
देव तुमचेर आशिर्वाद घालना आसा ह्या बोपोई सक्रामेंतांत. दैवी कलो रेतीर मंदिरांत गेल्या त्या हप्त्यांत कन्नडा रेतीर आसली. ब्रदर टी.के. जॉर्ज, फादर प्रेम, फादर रोमन पिंटो, सिस्टर मंजुळा येवन हांगासर आयतारा तावन ब्रेस्तारा पर्यंत कन्नडांत तांणी रेतीर चलोवन वयली. जायतो लोक येवन जायत्या लोकांनी बरेंपण जोडलें. कालच्या दिसा शनिवाराच्या दिसा एका दिसाची रेतीर आसली. व्हडा संख्यान लोकांनी येवन बरेंपण जोडलें. मानादीक बाब वॉल्टर डेन्सी मेंडोन्स एसवीडी हांचो 25 वर्सांचो यासकी दिक्षेचो जुबलेवूय आमी आचरशिलो. आनी जायत्या जाणांचो जन्म दिवस आनी भितर जुबलेव आनी देवान तांच्या जिवितांत केल्लें बरेंपण थंयसर परगट केलें, तांणी साक्ष दिली. स्वामी जेजू म्हाका तुका वाचयता बरोवन उमथोंच्या मापान जिवीत. जो हांव वांजेल 10 वर्सर 10 बोड. जॉन चॅप्टर 10 वर्स 10. I have come that you have life in its fullness. मोगाचें न्हू स्वामी जेजू आशेता हांवें तुवें बरोवन उमथोंच्या मापान जिवीत जिये जाय म्हणून संतोषान, आनंदान, हांसोन, नाचोन, खेळोन, आपली जबाबदारी बऱ्या तरान पाळून, ल्हान आसतना बरें करून शिकोवन, बरी जाणवाय, बरी बुदवंतकाय, बरी समजणी, बरें गिन्यान आपणावन, बऱ्यांतलें बरें शिकप आपणावन, आमची देणी ताल्यांता बरी करून उर्जीत करून तरणाट्या प्रायेर एक बरें काम करून जाय तितले पयशे आस्त बदीक जोड आपल्या कुटुंबा खातीर, आपल्या समाजा खातीर, दवरपळ्या धाकट्यां खातीर, आपल्या फुडारा खातीर तें जोडूंक देव मोगाचें नांव तुमचेर म्हजेर आशिर्वाद घालता. देखून बरोवन उमथोंच्या मापान जिवीत. कोणा तें बरोवन उमथोंच्या मापान जिवीत ना जाल्यार आमकां भारी बेजाराय जाता. ल्हान भुरगो शिकना, केदाळ्या मोबायलाचेर आसा, केदाळ्या खेळटा, देणी उर्जीत करना, 4 जाणां मुखार येवन उलयना, हांसना, या कोणाक एक नामान करना, प्रणाम करना, कोणा लागीं उलयता आसतना थँक्यू म्हणना, सॉरी म्हणना, या तोंड उक्तें करून ताजी भोगणां तो सांगना जाल्यार आमकां बेजाराय जाता. तें तरणाटे प्रायर ताजी तालेंतां देणी उर्जीत करनासतना केदाळे न्हिदोनूच आसल्यार, टी.व्ही. पळोवनूच आसल्यार, वा वायट सवयांक वळख जावन थंय हांगासर भोंवन आसल्यार कितली बेजाराय जाता. तो तरणाटो कित्याक ताजें जिवीत विबाडटा म्हणटा आमी. आनी तेंच वेळार कोणी काजर जायना जाल्यार, ह्या वेळार एक भेस स्विकार करीन जाल्यार, ह्या जाग जावंक, एक सिस्टर जावंक, एक मिशनरी जावंक, एक धार्मीक जावंक, ह्या समाजांत एक मानाचें सन्मानाचें काम समाज सेवा करूंक तो मुखार सरना जाल्यार आमकां भारी बेजार जाता. पूण स्वामी जेजू म्हणटा हांव तुमकां बरोवन उमथोंच्या मापान जिवीत दिता. स्वामी जेजूचीं उतरां आमी आयकल्यार, ताजें आराधन करून ताच्या हाजरपणान चड आनी चड आमी वेळ करशिल्यार तो जावन आसा खरी दाखवाल. आमी जाता ताचे फांटे, आमी काट जैतुनाचे फांटे जावन आसल्यार त्या बऱ्या सासणीक जिवीत दिवच्या बऱ्या जैतुनाच्या रुखार आमी चिडकाल्यार खरो बरो सासणीक जिवीत दिवचो जैतुनाचो रूख जावन आसा स्वामी जेजू, पुनर्जिवन जेजू, ताजें तें एकवटल्यार उरचें तसलें फळ आमी दिवचें तसलें जाता. काजर जाल्ल्यांचें काजर जिवीत भोव सुफळ जाता, अपुरबायेचें जाता, घोव बायलां अपुरबाय एकामेकाक समजून, एकामेकाक आदर्सून सुदारसून तांचें जिवीत सुफळ करून, जैत्यवंत करूंक, कठीण परिश्रम करूंक पुनर्जिवन जेजू आपल्या पवित्र आत्म्यान तांकां बळ दिता. जिवितांत कश्ट आयल्यार, पिडा शिडा आयल्यार, समस्या आयल्यार, कोणूय दुख येयल्यार, दुस्मानांनी इजा धाडल्यार तांकां बोगसूंक करपा मेळटा. आनी विशेश जावन पिडे शिडेच्या वेळार आनी उतर प्रायर व्हड आकांत आयिल्ल्या वेळार, व्हड अवघडान आयिल्ल्या वेळार तस पुनर्जिवन जेजू पवित्र आत्म्यांतय आमकां सक्कड संगतीचेर जैत उरूंक तो आमकां कृपा दिता. वय ह्या संवसारांत तुमकां कश्ट दूख पिडा शिडा आसतलीच, पूण तुमी खुशाल बरी जाया, कित्याक हांवें संवसाराचेर जैत वेलां म्हणटा स्वामी जेजू. जो हांव सवांजेल 16 वर्सर 30 आनी 3 वळ. जॉन चॅप्टर 16 वर्स 33. तर मोगाचें न्हू बोपोय सक्रामेंतल्या जेजूचेर आमी दीस घालया. तो आमच्या जिवितांत जर तर आमकां संतोश ना, शांती ना, समाधान ना, आमकां बोगसूंक जायना, राग मोसोर हगें जिद्द आसा आनी जायतें दूख आसा, पापसारलें काळीज आसा, तर तें सगळें एक वायट खोटें दुस्मानाचें खोटें त्या देंवसरान सैतानान आमचें थंय तें बांदून हाडलां. तें आमी देसवाड करी जाय. देखून आमी तें गावया तें गीत दुस्मानाचें खोटें आमी नाश करूंक, सता नितीन सदां आमी थीर रावूंक, सैतानाचें राज तें अंत करूंक, बोबाट मारून स्तुती होकळाप आमी गायता. B26 आमच्या दैवीक गायना बुकांत B26 ऑन पेज नंबर 49 देंवसराच्या सैतानाच्या हर एका कुतंत्राचेर पळय आमी जैत व्हरूंक, समयाचें आराधन करून ताका अर्घ आनी होगलाप दिवन ताची कृपा आमी जोड घेवया. दुस्मानाचे कोटे आमी नाश करूंक, सैतानीतीन सदां आमी स्थिर रावूंक, सैतानाचे रास्ते अंत करूंक, बोबाट मारून स्तुती होगलाप आमी गायता. दुस्मानाचे कोटे आमी नाश करूंक, सदा नितीन सदा आमी स्थिर रावूंक,
सैतानाचे राज्य ते अंत करूंक बोबट मारून स्तुती होगळाप आमी गायता हल्लेलुया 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 गरुडाक तरणाटपण येवच्या भरी आत्म्याचे तरणाटपण म्हाका फावो कर गरुडा तरणाटपण येवचे बोरी आत्म्याचे तरणाटपण म्हाका फावो कर सोमी जेजू म्हजे थंय जियेव नासतना सोमी जेजू म्हजे थंय जियो नासतना अनवर म्हजेर के दिसते येवचे ना अनवर म्हजेर के दिसते येवचे ना दुस्मानाचे कोटे आमी नास करूंक सदा नितीन सदा आमी स्थिर रावूंक सैतानाचे राज ते अंत करूंक बोबाड मारून स्तुती होगळाप आमी गायता हल्लेलुया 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 तरनीक पार के दीस तूं जायना का जेजू थंय सदांच तुजी येवन राव धरणीक पार के दीस तूं जायना का जेजू थंय सदांच तुजी येवन राव सवळेन ताच्या तूं रावताना सवळेन ताच्या ताच्या तूं रावताना ताळण्यो के दीस सुशीन तुज्या येवच्यो ना ताळण्यो के दीस सरशीन तुज्या येवच्यो ना दुस्मानाचे रावटे नेमी नास करूंक सदा निधी सदा आमी स्थिर रावूंक सैतानाचे राज ते अंत करूंक बोबाड मारून स्तुती होगळाप आमी गायता हल्लेलुया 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 बरो नोम तुझ्या मापान संतोष अनुभव करा बरो नोम तुझ्या मापान शांती समाधान दादोसकाय तृप्ती समृद्धी आशीर्वादा बेसावा कृपा चढवण देवाचे हजरपण सर्गीचे हजरपण हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाच्यान ह्या संवसारांत आमकां समेस्तांक संतोषान आनंदान तृप्तेन संतृप्तेन जीवन देवान रचलां प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तुमचे थंयचो संतोष आसा गी तुमचे थंय ती दादोसकाय आसा गी तुमचे थंय ती संतृप्ती आसा गी जेजू ती निरंतर दिवंक आशेता पूण मोगाच्यान ह्या संवसारांत आमी जियेत आसतना परतून परतून आमचें काळीज कळवळटा आमचें काळीज तळमळटा आमचें काळीज दंडळटा आमचें काळीज भियेता आमचें काळीज दुबावता कित्याक आमचो एक व्हडलो वैरी आसा तो वैरी जावन आसा आनी कोणी न्ही देंवसार सैतान लुसिफर पाताळाची सकत यमकोणाची सकत अंकाराची सकत म्हणून आमी ताका विविध नांवांनी आपयता ती आमकां दुबाव करीशें करता आमचें काळीज दंडाळाचें करता कश्ट अनवरां समस्या येता आसतना मात न्ही तो वर्तो वैरी देंवसार सैतान लुसिफर आमच्या जिवितांतल्या वैयक्तीक वैरी मुखांतर
थोडे फावटी आमच्याच मोगाच्या कुटुंबादारा मुखांत ह्या आमच्या सजाऱ्या मुखांत ह्या समाजांत विविध व्यक्तींनी आमचे दुस्मानकाय करीशें आमच्या जिवितांतलो संतोष उबाडूंक, आमच्या जिवितांतलो आनंद नाश करूंक, आमच्या जिवितांतली तृप्ती संतृप्ती नाश करूंक प्रयत्न करतात. पूण मोगाचे न्हू, आमी जर तर सोमियान जेसू क्रिस्त थंय आमी एकवटान रावल्यार तो आमकां तासो पवित्र आत्मो दिता, तो बुजवणदार देवाचो आत्मो शांती सिंचंदाचो तिसरो जण म्हजें तें तुजें तें आयिल्ल्या वेळार आमचें तें असली खंत बेजाराय सगळी पयस सरता. देवाची मांडावळ स्पश्ट तरान आमी पळोवंक शकता, दुस्मानाक बोगसूंक शकता, आमकां वायट करता तांचेर आशिर्वाद मागोवंक शकता आनी देवाचें हाजेरपण अनुभव करून बरोवन अमतोच्या मापान तो संतोष आनंद शांती समाधान तृप्ती संतृप्ती आमी अनुभव करता. देखून तुमच्या जाग्यारच तुमचे दोनी हात उक्ते धरा. पवित्र आत्म्या म्हणा, ये पवित्र आत्म्या, ये दी म्हाका तो संतोष, दी म्हाका तो आनंद, दी म्हाका ती शांती, दी म्हाका ती तृप्ती, दी म्हाका तो संतृप्ती. तक्षण तुज्या काळजा मनान बरोवन ओमच्या मापान तो संतोष आनंद येवन भरतलो. पवित्र आत्म्या आमचेर देवून ये. गावया आमी D11 पेज नंबर 96, D11 D11 पेज नंबर 96. पवित्रज्ञा आमचेर तूं देवून ये. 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 उसवाड फांकोक ये. अंकारान सस्पाता जिणी म्हजी उजवाड फांकोक ये. सतानी तिच्या वाटेर म्हाका दिसपडते सलोक ये. सतानी तिच्या वाटेर म्हाका दिसपडते सलोक ये. पवित्र आत्म्या आमचेर तूं देवून ये. पवित्र आत्म्या आमचेर तूं देवून ये. समेस म्हाका सांडून गेल्ल्या वेळार मसत तुजी लाबोक ये. सोमेस्त म्हाका सांडून गेल्ल्या वेळार मजत तुजी लाभोंक ये. निराशेन देस्पर जाल्ल्या वेळार उसावन लाबोक ये. निराशेन देस्पर जाल्ल्या वेळार उजावण लाभोंक ये. पवित्र आत्म्या
आमचेर तूं देवोन ये पवित्र आत्म्या पवित्र आत्म्या आमचेर तूं देवोन ये पवित्र आत्म्या पवित्र आत्म्या आमचेर तूं देवोन ये पवित्र आत्म्या पवित्र आत्म्या आमचेर तूं देवोन ये हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड हालेलुया पो मोगाच्यान पो पयस सक्रांतीचें आराधन करता आसतना बरोवन उमथोच्या मापान जिवीत तो आमकां लाभयता जुवांचो वांजेल 10 बोळ जॉन चॅप्टर 10 वर्स 10 हांव आयला तुमकां जिवीत मेळोन बरोवन उमथोच्या मापान तें मेळो म्हण जुवांचो वांजेल 15 बोळ जॉन चॅप्टर 15 वर्स 11 म्हजो संतोष तुमचें तें आसून तुमचो संतोष भरपूर जावच्या खातीर हांव तुमच्या लागीं उलयलां म्हाका समी जेजू म्हजो तुजो संतोष भरपूर करूंक आशेता म्हाका उगडास जाता 1995 इस्वेंत म्हाका एक विशेश सर्गीचो अनुभव जालो सर्ग उक्त जाल्लो अनुभव जालो सर्ग उक्त जाल्लो अनुभव जालो आनी म्हाका म्हजें तें आसलें दूख खंत बेजाराय दुबाव आपाधेर सगळें नपयस जालें आनी भरोन ओमथोच्या मापान संतोष म्हजो जालो आनी त्या घडयेंत हांव आज पर्यंत म्हाका निरंतरी संतोष हांव अनुभव करना आसा आनी हांवें आशेचें तुमी समिया जेजू थंय बरोवन ओमथोच्या मापान तो संतोष तुमी अनुभव करी जाय वय आनी हो संतोष जोडूंक तुमी कांय वर्ती मिनाच करीचे म्हणून ना आनी हो संतोष जोडूंक कितेंय खायचें म्हणना पियेचें म्हणना आस्त बदीक आनी संवसाराची ग्रेस्त काय तुमी जोण घे जाय म्हणून ना केवळ तुमी समिया थंय एक जाल्यार पुरो आनी समिया थंय एक जावचें म्हळ्यार एक आतारान आमी आमच्या दुस्मनाक बोगसूंचें आमच्या जिवितांत दुस्मनाक बोगसूंचें भोव गरजेचें आनी म्हत्वाचें बरोवन ओमथोच्या मापान तो संतोष तुजे थंय अनुभव करच्या खातीर आमी वाचता थंयसर किर्तनाच्या बुकांत 18व्या वर्सांत 40 आनी 8 वळीर बुक ऑफ साम्स चॅप्टर 18 वर्स 48 म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका वाटयलो खरेंच तुवें म्हाका म्हज्या विरोध्या वयर उबारलोय जुलूम करतल्यांच्या हातांतलो म्हाका निवारलोय किर्तनकार दावीद राय हांगासर म्हणटा सर्वेस्परा देवा म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो तुवें म्हाका वाटयलोय म्हणजे म्हाकाच्या भावा भयणी आमकां आमच्या दुस्मनाच्या हातांतलो वाटावचो देवानच आनी तो मुंदरसन म्हणटा खरेंच तुवें म्हाका म्हज्या दुस्मनाच्या वयर वा विरोध्यांच्या वयर शत्रूंच्या वयर उबारलोय जुलूम करतल्यांच्या हातांतलो तुवें म्हाका निवारलोय ही दुस्मान काय आसा पळय एक विशेष एक सकती एक आवरावरी ह्या वर्त्या एका फोर्सान बळान आमच्या विरोध ती येता हे वैरी हे शत्रू हे विरोधी थोडे फावटी भोव स्वार्थी अपस्वार्थी भोव खोटे आनी भोव नालिसायेचे व्यक्ती जावन आसतात मिका प्रवादीच्या बुकांत आमी वाचता अवस्वर 7 वळ 6 प्रॉफेट मिका चॅप्टर 7 वर्स 6 कित्याक पूत बापायची निंदा करता दू आवयचेर आनी सून सासूमायेचेर उपराडटा एका मनशाची घरचींच ताची दुस्मनां जातेली प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हें तरी मोगाच्यान तुमी तुमच्या जिवितांत अनुभव केला वय की न्ही मिका प्रवादी म्हणटा अवस्वर 7 वळ 7:6 कित्याक पूत बापायची निंदा करता दू आवयचेर आनी सून सासूमायेचेर उपराडटात एका मनशाची घरचींच ताची दुस्मनां जातात चबारपोटी दुस्मानाक आमी सोदून वसाचें म्हणना सगळ्या संवसाराक कोण आमचे दुस्मान म्हणून केवळ दुस्मान तो सैतान देवसार ह्या पाताळाची सकतस म्हणची तिचे म्हणना कुट मानतस थोडे बोटी बापूयच थोड्या भुरग्यांच्या विरोध जाता
हांव वयस दुयेच्या विरोध जाता, दुस आवय बापाय विरोध जाता, सून ह्या जावय सासूमांच्या मांवाच्या विरोध जाता, भाव भावाच्या विरोध, बहीण बहिणीच्या विरोध जाता, दाईच्या गोत्रांची कुटुंबाचींच विरोध जातात, शेजारची विरोध जाता, वाड्याघरां फिरगसघरां थोडे फावटी आमचीच क्रिस्तांवांच आमचे विरोध जातात, दुस्मानां जातात. थोडे फावटी हेरा धर्माची मात न्ही, समाजांत कोण आमची दुस्मानां जातात म्हूण आमी नेणाव. आनी थोडे फावटी आमच्या कामाच्या जाग्यार आमी दिसपडतो ग्रास सोडच्या खातीर त्या कामाच्या जाग्यार आमी वता, त्या फॅक्टरीक वता, त्या दफ्तराक ऑफिसाक वता, वा बिझनेस आमी करता, त्या बिझनेसाच्या जाग्यार आमचे कॉम्पिटिटर्स आमच्या सांगाता स्पर्ध करतले, आमच्या विरोधात आमचे दुस्मान जातात. आनी थोडे फावटी आमी कोणाक कुमोग केल्या, उदार म्हणून आमची त्याग सॅक्रिफीस करून तांकां कुमोग केल्या, तांकां मजत केल्या, पूण तींच आमच्या विरोध उपराडटात. असो अनुभव तुमकां जाला की ना? वय. आनी अशें जावंक सर्वेस्पर देव कित्याक सोडता म्हळ्यार म्हाका न्हू, देवाक तुज्या म्हज्या जिवितांत एक येवजण आसा. गॉड हॅज ए प्लॅन फॉर अस. आनी ती देवाची येवजण जावन आसा आमकां आमच्या जिवितांत वैभवाक आनी महान पावंडाक पावोवंक. आमी जर तर त्या दुस्मानाक बक्षिता आनी त्या दुस्माना खातीर आमी मागता, आनी कोणी अनुपकारी जाल्यार आमी तांकां अनुपकारी जायना, आनी आमी पुनर्जीवन जाल्ली परजा, पुनर्जीवन जेसू क्रिस्ताचे पाटलावदार आनी खऱ्या दाखवाली ते एकवटान आसले फांटे म्हणून आमी रुजू करता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आमी वाचता किर्तनांत 70 आनी 1 अवस्वर 20 आनी 1 वळ, साम 71 वर्स 21. म्हजी व्हडवीक वाडयतलोय आनी परत म्हाका बुजवण दितलोय. प्रेज द लॉर्ड. म्हजी व्हडवीक वाडयतलो देव. देव म्हजी व्हडवीक, तुजी व्हडवीक, तुजो वैभव म्हजो वैभव वाडोवंक आशेता. देव तुजे घाय गूण करूंक आशेता. देव तुज्या जिवितांत अजापां विचमितां करूंक आशेता. देव तुज्या जिवितांत बरोन वमतोंच्या मापान कुरपेची झर व्हाळोवंक आशेता, जर तर तुज्या दुस्मानांक तूं बोगसूंक तयार जाताय. पूण आतां आमी नियाळ करया, आमचे दुस्मान, आमचे वैरी आमचे विरोध कितें करतात गी म्हणून. पयलें दुस्मान वैरी आमची निंदा करतात. दे इन्सल्ट अस. दुस्मानांनी घालें करचें, नाका जाल्लीं उतरां सांगून, मन जातीची उतरां, मन जातीची नांवां सांगून तुका मन जातीक सरी करतात. तूं कितलो बरो जाल्यार, पवित्र जाल्यार तुज्या विरोध अशें वायट उतरां सांगतात की तुका सगळेच निंदा करून तुका वरती बेजाराय खंत हाडिशें करतात. साम पावलाक असो विशेष अनुभव जाल्लो. देखून तेसलोनिका घराबरल्या 2 पत्रांत थंयसर 3 अवस्वरांत 2 वळीर तो अशें म्हणटा, 2 Thessalonians chapter 3 verse 2. दोस्कुऱ्या आनी खोट्या मनशांतावन आमकां सुटका लाभो म्हणून तुमी मागा. साम पावलूस म्हणटा, दोस्कुऱ्या, दोस्तत असल्या मनशांतावन आनी खोट्या मनशांतावन, आमच्या विरोध खोटेपण आदारतल्यान तावन आमकां सुटका लाभो दी म्हणून आमचे खातीर मागा म्हूण साम पावल तेसलोनिका घरांकडेन परत दिता. कारण सकड मनीस सुवार्ता सत मानिनांत. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. And many a times we have the enemies because many people do not believe in the gospel. They do not believe in faith. They do not believe in the existence of God. म्हाका न्हू एक एकल्याची म्हाका बरी वळख आसा. ताचें नांव क्लेमेंट फुटाडो म्हणून. तो चड शिकोवना, तो अनाथ. ताजी आवय बापूय नात, भाव भयणी नात, कोणूच ना. कश्टांनी तो ल्हान व्हड जालो. ताजी मानसीक भलायकी तितली बरी ना. ताज्या उपरांत सगळ्यांनी ताका तिरस्कार केलो. ताजे कडेन इल्लेशे पयशे आसले, बंबय वचून काम करना आयिल्ले. तो गांवाक आयलो आनी गांवाक आयिल्ल्या वेळार एक व्हडली माय एकलीच रावतली. तिजे पूत, तिजी दुवांनी तिका सोडून ती तांच्या इतल्याक आसली काजर जावन एकलीच आसली. हिका कुमक करतली कोणी नासली. आका तिची बिरमत दिसली ह्या क्लेमेंट फुटाडोक. देखून हो वचून त्या व्हडली माय कुमक करता. तिका वखदां हाड दिवंकू, तिका वरवीं हाड दिवंकू, वस्तू हाड दिवंकू, तिका बँकाचे पयशे हाड दिवंकू आनी तिच्या सांगाता रावोंकू आनी सवकास तिच्या सांगाता रावोंक रावलो. तिका हर एक आतारान तिणें कुमक केली घर सांबाळूंक. त्या दळपर्यंत दुवो पूत कोणी येवनात. ती तांच्या संवसारांत आसली आनी तिणें अकरेक म्हळें 12 वर्सां गेलीं. देखून तिणें म्हळें ताका, म्हजो जागो जायतो आसा, पूत दुवो येनात, हांव ताजे जाल्यार तुका एक 5-10 सेंट्स तुजोच कर दिता, तूं एक थंयसर घर बांद म्हणून. देखून हाका बरें लागलें. पूण तो म्हणालो,
आतां तुवें जागो म्हज्या नांवार करचें म्हणना, पूण हांव एक घर बांदतां, तुज्याच नांवार म्हणल्या बरी तें घर बांदतां, आनी उपरांत सवकास तुका बरी भलायकी आसतना व्हरून रजिस्ट्रेशन ऑफिसाक व्हरून हांव तो जागो म्हज्या नांवार करतां. आनी अशें ताणें ताजे कडेन आसले इल्ले पयशे तांणी आनी दान दिल्ले पयशे काडून सवकास एक घर बांदलें ताणें. गव्हर्मेंटाचे पयशे आयले, इल्ले लॉनी आयले, लगभग एक 8 ते 10 लाख रुपये घालून एक ल्हानशें घर ताणें बांदलें. पूण तो त्या घरांत रावच्या बदलाक ह्या व्हडली मांय सांगात रावंक लागलो आनी व्हडली मांयची सेवा करूंक लागलो. आनी एकाच परात ती व्हडली मांय विशेश तरान पिडेन पडली. तक्षण ताणें ताच्या दुवांक पुतांक तळशिल्ल्यान ती धांवून आयली मात न्ही, तक्षण त्या व्हडली मांय तांच्या तब्येन तांणी घेतलें आनी तांणीच वय जतन घेता आसतना 1 हप्तो जायचे जाल्यार ती व्हडली मांय मरण पावली. आनी आतां तेजो पूत आयिल्लो ह्या क्लेमेंट फुटाडोक घरांतले ताणें भायर घाले मात न्ही, ताका ताणें निंदा करून वायट उतरां उलोवन ताका बेजाराय हाडली. कित्याक तूं आमच्या आवयची जतन घेवंक आयिल्लोय, तिका भुरगीं आसात, पूत आसात, धुवो आसात, नातरां आसात, आमी पळयता आसल्या आस्त भितर करूंक आयला, ह्या जाग्याचेर तुवें घर सयत बांदलां आनी तें घर तुका वसनांतल्या बरी करता म्हणून सांगून तो जागो सगळो ताच्या नांवार करून घेतलो. ताच्या भयण्याक सयत ताणें दिवना, ताच्या नांवार करून घेतलो आनी घडये भितर तो विकूनय सोडलो. सांगात आस ह्या दुर्बळ्याचें ताच्या भितर आसलें घर सयत विकून सोडलें. वर्तो नस जालो ह्या तरणाट्याक. भोव बेजारायन दुखेत एक ती व्हडली मांय ताका आवय बापूय नासली, देखून आवय बरी तिचो मोग केल्लो, तिची सेवा करनासलो, ती मरण पावली. वर्तें दूख सांगात आसा आपलें घर जागोय ताणें होगडायलो, आपले जोडलेले ताचे जिविताचे पयशे सयत होगडायले. व्हडा दुखांत बेजारायन तो आसलो, तरी थंय हांगासर काम करून तो जियेतालो. आनी आतां ती आस्त बदी विकलो. तो ग्रेस्त तिचो पूत मरण पावल्या व्हडली मांयचो पूत तो बंबय गेलो. बंबय आसलें ताचें घर विकलें. बायले भुरग्यांक हाडून गांवांत येवन आनी एक बरो जागो काडून व्हडल्या रावळ्या रांत रावंक लागलो. आनी तो चिंतलो ताच्या जिवितांत आतां संतोशान जियेत जायत पुरते आस्त बदीक ताचे लागीं आसा. ताणें गांवाक येवन घराचें उक्तावण करून भरती 1 म्हयनो जावना ताका कॅन्सर पिड्या सुरू जाली. ताच्या पोटांतच कॅन्सर आसलें. डाक्टरांनी म्हळें तो सड वांसना सड्ड म्हळ्यार 3 म्हयनेच वांसचे ताच्या उपरांत तो मरतालो. सगळ्या पोटांत ताचें कॅन्सर विस्तारला म्हण. तेन्ना शेकी ताका बूद आयली. त्या दाळा ताका उडास आयलो. त्या दुर्बळ्या मनशाक ताणें केल्लो तो घात. आवयक सारकें ताणें पळोवन अखेर पर्यंत मरचे घडये ताण दुसऱ्यांनी पळयलें, पूण त्या दुर्बळ्या क्लेमेंट फुटाडोक हाणें घात केलो. देखून ताणें ताका आपोवंक धाडलो. आस्पत्रेंत बेड्डार खटल्यार आसतना आपोवन धाडून ताज्या पांयांक पडोवन ताणें बोगसाणें मागलें. दुखांक पडोवन बोगसाणें मागलें आनी देवाचें ताणें बोगसाणें मागलें आनी एक बरें खुमसार जावन आनी उपरांत अंतीम संस्कार घेवन तो अखेरेक तो मेलोस. अशें मोगाचें न्हू. आमी पळयता ह्या संवसारांत खोट्या मनशांतावन, क्रूर मनशांतावन, आबस्वार्थी आपलेशी मनशांतावन जायते आमकां सोंसी जाय पडटा. हांव प्रायवंताच्या घरांत आसलो. हांवें प्रायवंताचें घर प्रारंभ केलें. आतां तें प्रारंभ जावन 10 वर्सां जालीं. परस आर्नॉल्ड निवास प्रायवंताच्या घराचो दामास्काटे किऱ्या फिरगेचींत आसा. ताचें 10व्या वर्साचो वार्षिकोत्सव जालो. हांव गेलो तेन्ना उडास आयलो म्हाका. तें प्रारंभ करता आसतना 6 जाणांनी दान दिवन प्रारंभ केल्लें जावन आसा. 6 जाणां थंयसर प्रायवंतां दुर्बळी येवन आपणा कोणी नात, भुरगीं नात, आमी काजो जावना, आमच्या भाव भयणीची भुरगीं कोणी आमकां पळयनात, आमकां इल्लो आसरो दिया म्हणून थंयसर रडोन आयिल्लीं. तसल्यांक हांवें आसरो दिवन बरेंकन पळयिल्लें जावन आसा. तांकां नाणयिल्लें. तांचे घाय हांवेंच तांचे घाय धुवन तांकां तांची चिकित्सा केल्ली जावन आसा. तांच्या गरजांनी पावलो जावन आसा. तांचे पैकी थोडीं जाणां मरता आसतना मात्र मेल्या उपरांत तांच्या भावांची भयण्याची भुरगीं ह्या कुटुंबाच्या भुरग्यांनी येवन म्हाका कितलें दोसलें म्हणून ना. तांकां कित्याक तुमी पळयचें आसलें, तांचें कित्याक जतन घेवचें आसलें. ती आमच्या कुटुंबाची ताजी जाग्याचे पेपारां खंय आसा, तांचें भांगार खंय आसा, तांचें दूड खंय आसा म्हणून फोर्सान बलात्कारान तांच्या आस्त बदीक सगळें घेवन गेले. जीव आसतना ती तांकां नाका आसली. असले खोटे अबस्वार्थी मनशांक मोगाचें तांच्या जिवितांत जायते शिराप मेळटात. तांच्या जिवितांत जायते मालदीस हांव तांकां मेळटा. तांच्या जिवितांत जायते ताच्या बातकाचे प्राचीत देव तांकां दिता. हांवें म्हज्या दोळ्यांनीच पळयलां. पूण मोगाचें न्हू, हांव मात्र त्या समयान जेजूतावन एक शिकलां. आमी दुस्मनाक बोगसूंक जाय. समयान जेजून कुर्सार तावन बोगसून मोगाचें आमकां एक देग दिल्या. लोकाचो वांजेल 20:3 30 आनी 4 लूक चॅप्टर 23:34. जेजू कुर्सार उमकाळयता आसतना थंयसर ताका खिळे मारता आसतना त्या दोनपराच्या वताक 3 वरांचे चड वेळ ताका त्या कुर्सार थीर खिळ्यांचेर उमकाळ अशें करता आसतना ताचे हात पिंता आसतना ताचे पांय पिंता आसतना त्या खिळ्यांच्या घाया वरवीं जेजून मारलेली हाक बोब जावन आसा.
बापा तांकां बक्षी ते कितें करतात म्हूण ते नेणां. बापा तांकां बक्षी ते कितें करतात म्हूण ते नेणां. जेजून तशें बोबमान ताच्या दुस्माना बक्षिल्ल्या वरवीं ताचे ती भरोन ओमतोच्या बापान संतोष त्या कुर्साच्या कश्टा मध्ये घाती आसलो. म्हज्या तुज्या जिवितांत म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी तुमकांय जायते कश्ट आसतले. तुमचे भावूच तुमचे विरोध जातले, तुमचे भयणी तुमचे विरोध जातले. थोडे जाणां कातर जिवितांत घोव विरोधी जातलो, बायल विरोधी जातली, भुरगीं विरोधी जातली. पूण उडो आसतो रा समी जेजू म्हणटा हांवें संवसाराचेर जायत वेला देखून तुमी संतोष भरीत जाया. जो सुवांजेल 16 वर्सर 30 आनी 3 वळ. जॉन चॅप्टर 16 वर्स 33. बी ऑफ गुड चियर फॉर आय हॅव ओवरकम द वर्ल्ड. संवसाराचे जैत वेरचें म्हळ्यार मग न्हू आमी सगळ्यांक बोगसूचें. जर तर आमी बोगशिना कितें जाता? कितें जाता म्हळ्यार जर तर एक वीक मोगाचें न्हू आमी दोन काण गेल्यार कितें जाता? वीक दोन काण गेल्यार मोगाचें न्हू दुसऱ्यांक बादा करच्या की चड तें कोणा तें आसा गी तांकां तें चड बादाक जाता. कोणी एक दुस्मान आसा ताणें तुका अन्याय केला जाल्यार ताका तुवें बक्षिनासतना ताका गाळी शिराप दिवची या ताका आडपाय दिवचो म्हळ्यार तुवें वीक पियोवचें बरी. तुवें वीक पियेल्यार तुजो दुस्मान मरना. मरचें कोणें? तुवेंच. राग द्वेश हगे आमच्या काळजांत दवरून घाण गेल्या वरवीं आमीच करगतांव. आमकांच एसिडिटी गॅस्ट्रायटीस अल्सर सुरू जातात. आमकांच स्पॉन्डिलायटीस गांठी दुखू पेंकट दुखू आनी बुजांची दुखू सुरू जाता. मात आमी मानसीक जाता. राती न्हीद पडना आमकां. आमी बक्षिना जाल्यार आमकां रातीक न्हीद पडना. म्हजोच एकलो क्लासमेट आसा तो एक पाद्रा देखून ताचें नांव हांव सांगना. म्हजें सांगाता शिकलो तो. ताका बगलें तो पाद्रा जाल्या उपरांत ताच्या वडिलांनी प्रोविन्शलान ताका अन्याय केलो म्हणून. आनी अन्याय केलो म्हणून दीस आनी रात तांणी तेंच सांगचें. म्हज्या वडिलांनी म्हाका अन्याय केलो, म्हज्या सांगा त्या पाद्राबांनी म्हाका अन्याय केलो, म्हाका तांणी जायतें दोसलें हें सांगून सांगून तो मानसीक जालो. मात न्ही सोरोप येवंक लागलो आनी सोरोप येवन आज बेबदो जाला. कितलें ताका सांगल्यार कोणें सांगलें तो आयकना. तो बोगसूं तयारच ना. बोगसूं तयार नातले मोगाच्या पळया ते मानसीक जातात नाजाल्यार बेबदे जातात. तूं जेन्ना बोगशिताय तुज्या जिवितांत देवाची कृपा वळोन येता. बरोवन ओमतोच्या मापान संतोष. कित्याक हांव बोगशीत आसतना हांव जाणा जाता तेय म्हजे भाव आनी भयणीच. आमी सर देवाची भुरगीं. हो संवसार शाश्वत न्हय. आमी धूळ आनी माती. सिराकाचो बूक 20 आनी 8 वर्सां म्हणटा. सिराक चॅप्टर 28. आमी रक्तमासाचे जावन आसोन आमी आमच्या भावांक आनी भयणींक रक्तमासाच्या धरणीचे धूळ जावन आसल्या आमच्या भाव भयणींक आमी बक्षिना जाल्यार देवा कडचें कशें बक्षणें मागोवंक जाता. देखून म्हूण दर्शन देवाचें उतर म्हणटा निमाण्या वस्तूंचो उडास कर. निमाण्यो 4 वस्तू मन जडती यमकोड सर्ग. देवान आमची जडती करची म्हळ्यार कितल्या जाणांक आमी बक्षिलां ताचेर मोगाचें न्हू आमकां सर्गींचें इनाम मेळटा. दुस्मान तरी मोगाचें आमच्या विरोध पयले निंदा करतात. दुसरें दुस्मान कितें करतात? आमचो मान गौरव काडूंक व्हरूंक पळयतात. आमच्या फाटल्यान उलयतात. आमी करिनातलें वायट कामां आमी केलां म्हणटात. आमचे विरोध खबरो करतात. थोडे फावटी आजकाल फेसबुकार घालतात, वॉट्सॅपार वायरल करतात आमचे विरोध नाका जाल्ले खबरो. हेरांक सांगतात, कुटुंबांत नालिसा हाडटात. पूण मोगाचें न्हू आमी तरी देवाची भुरगीं. आमचो मान आनी गौरव केवल सोमिया जेजू थंय आसा म्हणल्यार आमी जाणा जावया. कीर्तन 70 आनी 8 60 आनी 1 वळ. साम 78 वर्स 61. आपली पदवी ताणें बंदिवासाच्या अधीन केली. आपले वैभव दुस्मनाच्या हातांत पडोवंक दिले. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कीर्तन 70 आनी 8 60 आनी 1 वळ म्हणटा आपली पदवी ताणें बंदिवासाच्या अधीन केली. हें उलयता दावीद राय. देवान असली येवजण केली की दावीद रायाच्या दुस्मानांनी ताच्या वैरींनी शात्रूंनी ताचो मान ताचो महिमा तांणी काण सोडली. म्हळ्यार ताचें नांव पाड करूंक पळयलें. ताचे विरोध घुटमळ केलो. ताचे विरोध ताणें करिनातलें वायट केलां म्हूण लोकांक भडकयलें. ताचे विरोध आपले वैभव दुस्मनाच्या हातांत पडोवंक दिलें देवान. पूण पळया दावीद राय देवा थंय तीर रावलो. म्हाका उगडास येता आमच्या भारत देशांत एक नांवाडी कंपनी आसा. त्या कंपनीचें नांव हांव सांगना, तुमकां कळीत आसतलें. टॅक्सटायल कंपनी. ताचो मालक भोव ग्रेस्त मनीस बॉम्बेंत भिकाऱ्या बरी भोंवता की. कित्याक ताणें ताच्या पुताक बरें करून शिकयलें. सोकास कंपनींत त्या तांच्या व्हडल्या सयत कॉर्पोरेट वर्ल्डांत ताका ताणें वयर उबारलो. ताच्या सांगाताच ताका कंपनीचो वडील करता आसतना ताणें सगळो अधिकार आपहारसिलो बापायता.
एक पटी आपारशिल्या उपरांत बापायचे पयशे आस्पदीक सयत बापाय मेळनातल्या बरीकन पुतान आपणाचेच कन्न घेतले आनी बापायक ताणें गती पास्ट केलो, रस्त्यार गेलो आनी तो रस्त्यार भोंवता आसतना सगळ्या पेपरांनी सयत आयलें ताजें नांव. असल्या ग्रेस्त मनशान आसा रस्त्यार भोवाच्या बदलान ताजें म्हणलें कांयच ना जालां. सगळें पुतान आनी कुटुंबाच्यांनी बायलेन सगळ्यांनी ताका पयस केलां. पूण उपरांत ताणें एक नवी खबर फायज केली. म्हज्या बापाय लागीं हांव राजी जालां, बापायक हांवें बक्षिलां, बापायन म्हाका बक्षिलां आनी बापायची सगळी आस्त फाटीं दिल्या म्हण दिवंकूच ना बेश्टें. अशें करन परतून बापायचें नांव पाड करूंक बापायची महिमा नाश करूंक ताणें प्रयत्न केला. अशें मोगाच्या संवसारांत जायतीं जाणां आसतात. तिसरें, दुस्मान आमच्या विरोध माट मंत्रां पितीसपणाची सकत दुश्ट सकत पाताळी सकत सयत धाडूंक प्रयत्न करता, आमकां नाश करूंक पळयता. तरी जाणां म्हणटात फादर आमच्या जाग्यार आमच्या शेजारच्यांनी लिंबो घाला, मंत्रिल्ले वस्तू घाल्यात, तो कुंकुमा घाला आनी कितें गंधा घाला आनी काले कुवाळो कातून घाला. आमच्या वेट्या वाटेरच कसलें की मनजातीचें मांस कुसलेलें मांस हाडून घाला. मंत्रावादीक हाडून आमचो जाग्यार बेळें जायनातल्या बरी गेलां, आमच्या फॅक्टरींत सारकें बिझनेस जायनातल्या बरी गेलां, आमच्या वेपार वयवाटाच्या जाग्यार गिरायक येनातल्या बरी गेलां. मोगाच्या न्हू आमचे दुस्मान आमी नाश जायशें करूंक हर तरान प्रयत्न करतात. पूण उडास दवरा मोगाच्या न्हू. पवित्र पुस्तक कितें म्हणटा, रोमाकारां बरलें पत्र 12 वर्सोर 14 बिवळ, Romans chapter 12 verse 14. सांत पावलो आमकां म्हणटा तुमकां धग दिता ताचेर आशिर्वाद मागा. हांवें आशिर्वाद म्हळ्यार शिराप न्हय. तुमी म्हणूंक आसात जर तर आमचे दुस्मान आमकां वायट करता जाल्यार आमी कित्याक तांकां वायट करूं नजो. मोगाच्यान उडास दवरा. समिया जेजूचेर विस्वास दवरतलो कोणूच लजेक पडना. रोमाकारां बरलें पत्र 10 वर्सोर 11 बिवळ, Romans chapter 10 verse 11. तूं जर तर समिया जेजूचेरच विस्वास पातीनी दवरताय दुस्मान सैतान तुका कांयच करूंक शकना. जेरेमिया प्रवादीचो बूक 1 वर्सोर 18 बिवळ, जेरेमिया chapter 1 verse 18. सर्वेस्वर देव म्हणटा ते तुजे विरोध झुजतले पूण तूं भिये नाका. ते केदींच तुजेर जैत व्हरूंक शकचे नात कित्याक हांव तुज्या सांगात आसा. इसाया प्रवादीचो बूक 54 वर्सोर 17 बिवळ, आयजाया chapter 54 verse 17. तुज्या विरोध उबारलेले खंयचेच हातेर जैत्यवंत जावचें ना. ते माट मंत्रां करून दी, कसले पितीसपणां करून दी, ते जैत्यवंत जावचें नात. तुज्या विरोध उलयली हर एक जीब. मोगाच्यान एक दीस मरण आसा आमकां सगळ्यांक ल्हान भुरग्यांक व्हडांक प्रायवंतांक एक दीस देवा मुखार उबें रावचें पडटलें. थंयच जर मोगाच्यान सगळें सोडून दवरलें बरें आसतलें. कोणें आमकां वायट केलां तांकां देवा मुखार लेख दिचें पडटलें. देखून आयजाया 54:17 म्हणटा तुज्या विरोध उबारलेलें खंयचेंच हातेर जैत्यवंत जावचें ना. तुज्या विरोध उलयली हर एक जीब फोडकिरी म्हणून तुका रुजू करूंक जातलें. देवाच्या भुरग्यांचें भाग हें. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. हें सत तुका जर तर उगडापें जाता म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी, बरोवन तुमच्या मापान जिवीत, बरोवन तुमच्या मापान संतोष तुजो जातलो. देखून आज सगळ्यांक बक्षी, सगळ्यां लागीं राजी जा, सगळ्यां खातीर माग, देवाचो भुरगो तूं जा. वय आमी समिया केवल म्हणया समिया तुंच पुरो म्हाका, तुंच पुरो. वय तुंच म्हाका रक्षण दी म्हज्या दुस्मानाता खोट्या व्यक्तीता. हांव मात सगळ्यांक बक्षितां, सगळ्यां खातीर मागता. बोपय सक्रमेंत जेजू लागीं मागोन सुरू करया मोगाच्या ना. वय थंयसर फ्लेवी कॅस्टेलिनो मागोन आसा, तिका पेंका सकला बोळ ना, बट जेजू तुका बोळ दिता, सकत दिता. बेगीनच तुजी बीड आगोन करता. भावार्थान फातयेतून लिल्ली म्हळ्यार भयणी, ते लिल्ली डिसोजा, या लिल्ली पिंटो, या लिल्ली मेंडोन्सा. You are being blessed at this right this moment. You are being blessed. Philomena Dantes. Jesu तुझे नाव काणाप येता. Philomena Patravo, Philomena Castellino, Philo म्हणून आपयता तुका. देवाचे आशीर्वाद आसा, बेसांव आसा, थंयसर आसा. Albert, you are being blessed at this very moment. Albert Einstein, कोणाचें नांव आसा थंयसर. Einstein म्हणल्यार सियोना म्हणल्यार ते देव आशीर्वाद घालून आसा. सिम्प्रियन म्हणून तुका आपयतात. या सिप्रियन तुजें नांव जावन आसा. देवाचें आशीर्वाद आनी बेसांव आसा. तूं जें कितें मागोन आसा देव तुका फाव करनासा. वय केविन तुका HIV AIDS आसा, पूण ही पिडा तुका मरण हाडूंक शकना. तूं हाचे वरवीं तुका नालिसाय अवमर्या जायना. कित्याक निराश जालाय, कित्याक देदस्पर जालाय, कित्याक जीव घात करचे म्हणून आशेताय. देव तुज्या सांगात आसा. तुज्या दुस्माना बक्षी, कोणें तुका वायट केलां तांकां बक्षी. देवाचें आशीर्वाद आसा, देवाचें बेसांव आसा. वय देव तुज्यार आशीर्वाद घालता. लिना म्हूण देव आपोवन आसा. लियोना या तुजें नांव, लिओनिल्ला. देव तुजेर आशीर्वाद घालून आसा. लीना. प्रवीणा म्हूण तुजें नांव जावन आसा. प्रवीणाचेर आशीर्वाद घालून आसा. प्रवीण म्हळ्यार तरणाट्याचे दादल्याचेर देव आशीर्वाद घालून आसा. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मोगाच्यान आमी काळजांत मागया देव तुजेर बेसांव घालून आसा. सगळ्यां बक्षी, सगळ्यां लागीं राजी जा.
आनी दुस्माना खातीर माग. ह्याच घडये देवाचे आशिर्वाद बेसांव तुजेर येवन आसा. सायमन सायमन म्हण देव आपोवन आसा. सायमन डिलन डिलन म्हणल्यार डिना डिना तुका देव बेसांव घालून आसा. सुजान सुजान देव तुका नांवान आपोवन आसा. तुजें जिवीतच बदलून आसा. देवाचे आशिर्वाद स्विकार कर. देवाचें बेसांव स्विकार कर. तुंस्पुरो म्हाका तुंस्पुरो तुंस्मचो गोळी बरो. तुंस्पुरो म्हाका तुंस्पुरो तुंस्मचो गोळी करो. पोस करताय तो दिवन सरो दुस्मना तावन कर पारो. पोस करताय तो देवन सरो दुस्मना थावन कर पारो. तुंस्पुरो सम्या तुंस्पुरो तुंस्मचो गोळी बरो. तुंस्पुरो सौम्या तुंस्पुरो तुंस्मचो गोळी करो. आधार म्हाका तुंस आधार तुंसरगार पावोवचें दार. तुंस आधार म्हाका तुंस आधार तुंस सरकार पावोवचें दार. वाट सुकलल्यांक तुंस फुडार पातकी मनशाक माफ उदार. वाट चुकलेल्यांक तुंस फुडार पातकी मनशांक माफ उदार. तुंस आधार सौम्या तुंस आधार तुंस सरकार पावोवचें दार. तुंस आधार सौम्या तुंस आधार तुंस सरकार पावोवचें दार. तुंस फावो म्हाका तुंस फावो तुंस म्हजे वाटेक दिवो. तुंस फावो म्हाका तुंस फावो तुंस मोचे वाटेक दिवो. जीव दिलोय धांवन धांवन काळो बरवस्याचे केन फांको. जीव दिलोय धांवन धांवन काळो भरवशाचे किरण फांको. तुंस फावो सौम्या तुंस फावो तुंस म्हजे वाटेक दिवो. तुंस फावो सौम्या तुंस फावो तुंस मोचे वाटेक दिवो. मोचे वाटेक दिवो तुंस मोचे वाटेक दिवो. डेन्झेल म्हणजे जो आपण असा. डेन्झेल म्हणल्याचे देव आशीर्वाद घालून आसा. डिओना म्हणून एकल्याक आपण आसा. जेसू डिओना. मायखल देवाचे आशीर्वाद तुजेर आसा. जॉयस म्हण तुका नांवान तो आपण आसा. डार्विनाचेर देवाचें बेसांव आसा. डार्विन म्हणलो बरोबर. हृदन तुजें नांव हृदन जावन आसा. प्रियांका म्हणजे ल्हान भुरग्याचेर देव आशीर्वाद आसा. प्रिया प्रियांका म्हण तुका आपण आसात. मर्लिन म्हणून आपण आसा. जेजू मर्लिन म्हणल्याची कॅन्सर पिडा गुण करता. वय तुका कसलीच कॅन्सर पिडा आसा या PCOD आसा गर्भाची समस्या ओवेरियन सिस्ट आसा आनी डाक्टरान ते कॅन्सर जावं येत म्हणा पूण तुका देव गुण करना आसा. देव तुजेर आशीर्वाद घालून आसा. देव तुका बेसांव घालून आसा. थंयसर एकलो रडोन आसा मागोन आसा. ताका युरिनरी इन्फेक्शन जालां. मुतांत रगत येवन आसा. किडनींत कॅन्सर आसा पुरो म्हणून डाक्टरान सांगलां. पूण देव तुका गुण करता आनी बरें करता. ह्याच घडये तुका बरें करना आसा. वय लोना म्हणल्यार भयणीचेर देवाचें आशीर्वाद आसा. सिल्विया तुजेर देवाचें आशीर्वाद आसा. देवाक उलो मार तुवें एक शांतीचें साधन जावचे खातीर तुज्या जिवितांत कोणाक बगसूंक आसा. काळजांत बाकी
कोणा कितें सर जागो तांणी आपारसेला भावांनी भयण्यांनी कुटुंबाच्यांनी तांकां मेळाचें आसलो जागो तांकां दिवना. तूं विशेश बेजारान आसाय, रागान आसाय, क्रोधान आसाय, तांचे विरोध कितें तरी करीचें म्हणजे चिंतलाय. कोर्टा वचचें, पुलीस स्टेशना वचचें. आजच नाका ती कोर्टाची केस नाका, पुलीस स्टेशनाची केस नाका. तुजो न्याय हाड, तूं सोम्या लागीं ये. सोमी तुका बरी भलायकी दिता. मात न्ही वय तुवें होगडायल्याचे की चड आस्त बदीक देव तुका दिता. देखून देवा लागीं माग आनी म्हण कर म्हाका सोम्या तुजें शांती साधन. जीवन म्हजें धनिया जावं एक स्तुती गायन. कर म्हाका सोम्या तुझे शांती साधन. जीवन म्हजे धनिया जावं एक स्तुती गायन. कर म्हाका सोमिया तुझे शांती साधन. जीवन मुझे धनिया जावं एक स्तुती गायन. द्वेष मसूर आसा थंय मोगा संदेश हाडूंक. दुखयलेल्यांक हांवें बक्षाणे मोगान दिवंक. दुबाव आसा थंय बावट जीव दवरूंक आयला सोम्या उपकार हे मागो. कर म्हाका सोमिया तुझे शांती साधन. जीवन मुझे धनिया जावं एक शांती गायन. जिल्लेलेर असलेल्यांक परवशाचें कीड जावं. अंतरांत असलेल्यांक उजवाड तुजो फांको. दुखान बुडलेल्यांक संतोष हांवें जोड दिवंक आयला सोम्या उपकार हे मागो. कर म्हाका सोमिया तुझे शांती साधन. जीवन मुझे धनिया जावं एक स्तुती गायन. पेल्याक बगसून हांवें बक्षाणे सोडून घेवंक. हेरांक सर्वस्व म्हजें मोगान वांटून दिवंक. पेल्या खातीर मरून सासणी जिवी जोडूंक आयला सोम्या उपकार हे मागोंक. कर म्हाका सोमिया तुझे शांती साधन. जीवन मुझे धनिया जावं एक स्तुती गायन. जावं एक स्तुती गायन. जावं एक स्तुती गायन. प्रार्थोया. ये देवा या बोपोई सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. या बो पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करून तुझें आराधन करतले. आमकां शांती समाधानाची एक हातेर एक साधन तूं कर. सगळां बगसून सगळां लागीं राजी जावन सगळां खातीर मागोन हे संवसारांतले जिवीत सासणाच्या जिविता खातीर महिमे बरीत करूंक तूं आमकां फावो कर. जो जियेता आनी रासवड चलयताय सासणाच्या सासणा. आमेन.